आसा आमचे चिखलेचे जंक्शन। हे चिखलेचे जंक्शन आसा 12 वर्सां पयलीं हांगासर एक बरें कितें करतलो म्हणून हांगासरल्या आमदारान ही फटींगपणां करून पळया जंक्शनाचे कशे 12 ब्रेस्तार 13 सुत्रार करून दवरलेले आसा। 12 वर्सां ताका टायम मेळोंक ना, ताका पयशे मेळना काय ना, पण पार्ट्यो करपाक बायलांक घेवन भोंवपाक ते ताका मेळटा। पळयलें तुमी ते आतां 12 वर्सां उपरांत आनीक कितले 12 आनीक वर्सां काडटा काय कितें अशें या। तशेंच हें हांगासर गार्डन, हें गार्डन आमचें चिखलेचें गार्डन। ह्या गार्डनाक पळया आमदाराक हे दिश्टी पळना आनी खंय उदरगत करता तो। हांगा ना धर भुरग्यांक खेळोंक मेळना, काय मेळना, ते नितळसाण ना। चिखले पंचायत न्हिदल्या न्हू, खंय खंय आपल्याक जाय ते करत भोंवता। सरपंच पंच मागीर आमची वायस सरपंच हे पळय ही दशा ह्या आमच्या चिखल्या ग्रावंडाची आनी उदरगत केल्या म्हणटा। काय बरी तर उदरगत ही, पळयले न्ही तुमी अक्षरशः सगळे पाड करून दवरला आनी भुरग्यांनी येवप कशें खेळप कशें, सगळे साफ सफाई ना, नितळ ना। हे गार्डन खंय तेचें गार्डन जोगसपाक करून पाड घातला, दुसऱ्याक भाड्यान दिला आनी हेंची अशी दशा। भुरग्यांक खेळोंक बिळोंक काय येना। चिखली गार्डन आता हो व्हिडिओ पळयला न्ही, हो व्हिडिओ खंयचो खबर आहा, हो आमच्या दाबोली एरिया आसा पळय तेतुलो आनी चिखली म्हणटा पळय थंयसरलो जंक्शन। आनी ते जंक्शनाचेर जेन्ना आमचो आमदार पंचायत मिनिस्टर जेन्ना इलेक्शन जिखून येयलो न्हू, तेणें कितें सांगलेलें आनी तेज्या पयलीं सांगलेलें आपूण हें सर्कल आसा पळय तें बरें करतलो म्हणून, डेकोरेशन करतलो आनी ताका थंयसर कितें आसलें पळय पयलीं तें सगळें मोडून घातलेलें। 12 वर्सां पयलींची गजाल कितें आसा मरे, 14 वर्सां खंय रामान वनवास केल्लो, हो आतां 14 वर्सां पर्यंत दवरतलो आनी 1-2 वर्सां काडले की तेजे टायम सोंपतलो, म्हणजे 14 वर्सां जातलीं, जाली तेजी 14 वर्सां, ताका काबार करून धांवपाचो आतां अशें दिसता। तुमकां सांगा तेज्या उपरांत तुमकां आमी तें दाखयलें चिखलीचें गार्डन, त्या भुरग्यांक थंय खेळोंक मेळना। चिखलीक सरपंच आहा तो तेजें कांय काम ना, त्या पंचाचें कांय काम ना। पंचायत मिनिस्टर जेची पंचायत मिनिस्टर, त्या पंचायत मिनिस्टराची जी पंचायत आसा तीच जर सारकी ना जाल्यार फायदो कितें? हे बाकीचे पंचायत काम ते कशें करतले? म्हणजे हेचो अर्थ हे आसा की पंचायत मिनिस्टरचे तेजें लक्ष ना आनी हेकाच लागून तो गार्डनूय चिखलेच्या डॉक्टर मिस्किताच्या फुडल्यान जें आसा तो गार्डनूय तशें पाड पडलेलें आसा। आनी हो चिखली हॉस्पिटला कडेन तो वचपाचो तो सर्कल आसा पळय, एअरपोर्टाक वचून येवपाचो तो सर्कल, तो आतां कितें डेकोरेशन करता म्हणून ताणें सांगलेलें आजून काय ताका म्हूर्त मेळना, ताका सिमीट मेळना, ताका कडी मेळना, ताका कॉन्ट्रॅक्टर मेळना, ताका पयशे मेळना। पण एक आसा, ताका पयशे कित्याक लागून मेळटा तें हांवें आनी तुमकां सांगपाची गरज ना, ते खंय ताका पयशे कशे मेळटा तें तुमकां खबर आहा। आतां तें काम 12 लोक विचारता, आगो 12 वर्सां पयलीं तूं ताका लागून भोंवतालें मगो, ताका इलेक्शन जिखोवपाक लागून आजुनूय हें काम जायना मगो, विचार मगो ताका अशें म्हणटा। म्हणजे पळया तुमी लोकांक उगडास आहा आनी जेणें प्रॉमीस केल्लें ताका उगडास ना, जेणें पळय प्रॉमीस केला ताका अजिबात उगडास ना। आनी लोकांनी उगडास केलो, म्हाका विचारलें लोकांनी आतां कित्याक गो सर्कल बांदूंक जायना, आमदाराक उगडास ना, मिनिस्टर जालो न्हू, ताका किद्याचें पडोन वचोंक ना, ताका किद्याचें पडलेलें आसा तें तुमकांय बी खबर आसा आनी म्हाकाय बी खबर आसा। उलोवन फायदो ना। आज तो सर्कल इतलो म्हत्वाचो आसा, कितले सॉफ्ट दिसतले आसले, थंय कितें डेकोरेशन आसलें तें तेणें मोडून काबार केलें। 12 वर्सां ताका आतां कितें सुतकाक बी आसा जाल्यार खबर ना, 12 दिसाचें सुतक बी आसता,
आनी कितें कश्टकाराचे हेजे तेजे असले कितें कितें आसता तशें बी कितें ताका लागला काय कितें सुयेर लागला सुतक लागला कितें तशें लागला काय कळना म्हणजे कित्याक इतले दीस ताणें तें दवरलें काम म्हणून अशें हुस्को जाता कित्याक हुस्को जाता की ही कामां ताणें न्हू 2-3 प्रॉमिसां आमकां केल्ली जोगसपाक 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 जेणें कमलुदात लँडाची सगळी वाट लावन केला खरें पण कोणाक बंगालच्या देशाक ताणें उलोवपाक बंगलाचो कोण तरी कलकत्ताच्या सायडीचो कोण आहा ताका कॉन्ट्रॅक्टर दिला ते सगळी भितरली एरिया भोंवपाक अरे जोगसपाक गोंयच्या लोकांचो जागो गोंयचे सगळे हे आसा तरी सुद्दां हेका कांय काम करपाचें ना आमची कामां थंयच दवरता भायल्या लोकांक फुडें काडटा कित्याक तेंच्यो बायलो येता न्ही तेज्या मिटिंगेक ताका लागून तांकां फुडें हाडटा तो तेंचे कंपनीन खंय तरी कामाक लोक आसा ते तेज्या मिटिंगेक गर्दी घेता गोंयकार तेजें आतां भाशणां आयकना म्हणून तो मातसो त्या लोकांक घेवन नाची करता आनी पळय आतां जोगसपाक घातलो तो पाड घातलो ही आतां तुमकां चिखलेची आमी एरिया दाखयली ती पाड घातल्या थंयसर तें गार्डन आसा तें पाड घातल्या म्हणजे लोकांनी ताणें केलां कितें म्हणून लोक विचारता जॉबाचें जाल्यार लोबाचें पाड पडला सरपंच पंच जे आसा ते फक्त घेवन म्हयन्याचे म्हयने पयशे घेवपाक काय बिल्डरांक वचून आज्जेचो बोटू उखलपाक अशें लोकांचो दुबाव आसा आमचे मागणे आहात जाता इतले बेगीन ते चिखलेचो सर्कल आसा तो ताणें पूर्ण करपाचो आनी ती पंचायतीचें गार्डन पळय आसा तेंय ताणें पूर्ण करपाचें